बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन. प्रितीच्या भाव भयणांनो, सबस्तियन फ्लोरा फेर्नांडीस हे आमचे भयणीक आमचे मदली देवान आपणाक जाय म्हूण आपणा चडशी आपोवन वेली. आमचे मदली तिका काडली म्हूण आमी दुखी जाल्यो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन. सुर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. मोगाळ बाबा भयणांनो, जिवीत जावन आसा देवाचे देणे आमकां, आनी ह्या जिविता वरवीं आमी कितें करता तें आमचें देणें देवाक. सबस्तियन आमचे भयणीक जिविताचे देणें देवान फावो केले, आनी ह्या जिवितान तिणें सोबार बऱ्यो वस्तू केल्यात आसतल्यो. ह्या तिच्या जिविताच्या देण्या खातीर देवाक ह्या मिसान दिनवासुया. आनी अस्कोतायेक लागून आमची भयण घोडी चुकली आसतली. देवा मुखार आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया, आनी ह्या वेळार आमच्या पातकांचो उगडास आमी करुया. पातकाची दूख धरून सगली बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक हांवें जायती पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासत भाग्यो सुद्दां साकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो, म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता.
सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक प्रार्थुया ओगीच रावून आमचे भयणीक सुर्गीचे सूख लाभय म्हूण बापाक प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या गोपान पातक्यांक मेळटा काकलुतीचो सागर आनी भाग्यवंतांक सुखाचो सोमदीर. सबस्तियाना आमचे भयणीची कूड आज आमी भावपणाच्या मोगान मातयेक लायता. तर ह्या विनाशी जिविताच्या बानपासांतली तिका सोडोवन तुज्या विसलल्या सांगाती सासनाच्या सुखांत वांटो दी आनी पुनर्जीवनपणाच्या दिसा कुडी आत्म्या सयत तुका रूप रूप बगूंक तिका पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. प्रकाशनेच्या पुस्तका वयलें वाचप. हांवें जिवावान एक नवो सोर्ग आनी एक नवी प्रितूम पळयली. पयलो सोर्ग आनी पयली प्रितूम नाटाक जाली आनी सोमदीर ना जालो. आपल्या नवऱ्याक न्हेटोवंक तयार केल्ले पोरी पवित्र शार नव्यान जेरुजाल्या सोर्गार तावन देवान कडसून देंवता तें हांवें पळयलें. शिवासना तावन व्हडल्यान अशें उलयतलो एकताळो हांवें आयकलो. हो पळयात मनशा मदें देवाचो तोंबू. तो ताचे बरोबर रावतलो. ती जातली ताची पोरजा आनी तो जातलो ताचो देव. तांच्या नांवान जातलो तांचे मोदें देव. तांच्या दोळ्यांतलीं सगळीं दुखां तो पुसतलो. मरण, खोंत, रडणें, दूख आनीक सासणीक ना, कित्याक आदलें सोग नाटाक जातलें. उपरांत शिवासनार बसलोले म्हणलें, आतां सगल्यो वस्तू हांव नव्यो करतां. जिविताचें उदक व्हांवता ते जोरींतलें उदक तानेल्यांक हांवें फुकट पिवंक दितलो. जैत व्हरतल्यांक म्हजे कडसून हांव मेळटलें आनी हांव ताचो देव जातलो आनी तो म्हजो पूत. देवाचें उतरें. जबाब. देवाक म्हज्या जिविताच्या आत्मो म्हजो तानेला. आनी एकदां म्हणुया, देवाक म्हज्या जिविताच्या आत्मो म्हजो तानेला. जशें मेरू तानेता उदकाक व्हांवती जोरींतल्या, तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो ओतरेकता. जबाब. देवाक म्हज्या जिविताच्या आत्मो म्हजो तानेला. देवाक म्हज्या जिविताच्या आत्मो म्हजो तानेला. ताचे मुखार वेतलो, ताचें दर्शन घेतलो. जबाब. देवाक म्हज्या जिविताच्या आत्मो म्हजो तानेला. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विस्वाशी म्हूण कळय.
तुज्या ओरची दोंगराची दोयेन म्हाका वाट दाखय. जबाब. देवा म्हज्या जिविताच्या आत्मो म्हजो तानेला. देवाचे वेदी मुखार विस्वास दवरून हांव वेतां. म्हाका संतोश दितल्या देवाशी सोडून वेतां. जबाब. देवा म्हज्या जिविताच्या आत्मो म्हजो तानेला. उद्गाराक उबी रावुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. जुवावा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मार्तान जेसूक म्हळें, सायबा, तूं हांगासर आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. आनी अजून पर्यान तूं देवा लागीं मागशी तितलें देव तुका दितलोच म्हूण हांव जाणो. जेसून तिका म्हळें, तुजो भाव नव्यान जिवो जातलो. मार्तान ताका परत म्हळें, तो निमाण्या दिसा पुनर्जीवनपणाच्या समयार नव्यान जीवन जातलो म्हूण हांव जाणो. जेजून तिका प्रतिपाळ केलो, पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो. आनी जो कोण जिवो आसा आनी म्हजेर विस्वास दवरता तो सासनांक मरचो ना. हें तूं सोत मानताय? तिणें ताका म्हळें, होय सायबा, संवसारांत येवचो आसलो तो अभिशीक देवाचो पूत तातूंच म्हूण हांव सोत मानतां. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. मोगाळ बाबा भयणांनो, देवान आमकां सगल्यांक मोगान रचल्यान आनी आमच्या जिविताचो दोनी देव जावन आसा. देवाच्या हुकुमा शिवाय हांगासर कांयच चलना. तो जिवीत दिता आनी ह्या संवसारी जिवीत सोंपयल्या उपरांत आपणा सुरशी तोच देव आमकां आपोवणें करता. आनी हाका लागून भाग्यवान पावलू कोरीतकारांक बरोवन म्हणटा, जावं जिवी जावं मेलोली सोगली आमी क्रिस्ताची. आनी जर तर तूं आनी हांव क्रिस्ताचो जाल्यार हो क्रिस्त जेन्ना आमकां आपोवणें करता तेन्ना आमी ताचे सुरशी वचूंक सदांच तयार आसूंक गरज. बाबा भयणांनो, एक दीस खंय एक यादनीक एका सिमनारिस्ताक घेवन सिमितेरीन पासोय मारतालो. आनी सिमितेरीन गेल्ले कडेन उजवे वाटेन खंय एक फोंड आसतलो आनी ह्या फोंडाचेर खंय अशीं उतरां बरयलेलीं, ही नोज बेटर. तो सगलें बरें तें जाणा. आनी जेन्ना ह्या सिमनारिस्तान खंय ह्या फोंडाचेर नदर मारली, पादिगाराक विचारलें, फादर, हांगासर अशीं उतरां बरयल्यान, तो कितें बरें तें जाणा, हाचो अर्थ तूं सांगशी. तेन्ना खंय ह्या यादनिकान ह्या सिमनारिस्ताक अशें म्हटलें, त्या फोंडान म्हणोंक लागलो, एके आवयक घातलेली. ही आवय तिका 2 जाणां भुरगीं आसली. ह्या आवयन म्हणटा, ह्या भुरग्यां पासत जायते केले, जायते कोस त्याग सॅक्रिफीस करून ह्या भुरग्यांक म्हणोंक लागलो तिणें वयर काडलोली. अकस्मात म्हणटा, पिडेक सांपडोन ही आवय ह्या संवसाराक ओंतोल्ली. आनी आवय जेन्ना संवसाराक ओंतोल्ली, भुरग्यांक म्हणोंक लागलो,
जायती दूख जाली आनी हाका लागून तांच्या भुरग्यांनी थंयसर बरयलां, ही नोज वॉट इज बेटर, तो आमकां कितें बरें तें जाणव. मोगाळ बाबा भयणानो, सबस्तियन आमचे भयणीक देवान आपणा सोरशी आपोवन व्हेली. जांचो देव अदीक मोग करता वो जांचे जिवीत देवाक अदीक मानवता तांकां देव बेगीनूच आपणा सोरशी आपोवन व्हरता. ही आमची भयण ह्या संवसारांत जियेतना घोडे जायतें बरेंपण करून जियेली. देवाक आनी पेल्याक मानवता तसलें जिवीत घोडे ती जियेली आनी हेंच तिचें संवसारी जिवीत देवाक घोडे अदीक मानवलें आनी हाका लागून घोडे देवान तिका आपणा सोरशी आपोवन व्हेली. आनी हाका लागून आमी आमच्याच मनान चिंतूंक जाय, ही नोज वॉट इज बेटर, तो जाणाक आमकां सगल्यांक कितें बरें तें आनी आमचो देव बरो देखून आपल्या भुरग्यांक बरें तेंच तो फावो करता. आमी ह्या संवसारांत जियेतना आमचो दर एकल्याचो आवडो आनी हावेस आसा आमी स्वर्गार वचपाची. आनी जर तर तूं आनी हांव स्वर्गार वचूंक सोदता जाल्यार ह्या संवसारांत जियेतना ही स्वर्गार वचपाची वाट तुवें आनी हांवें ह्या संवसारांतूच तयार करपाची गरज. आनी ही वाट कशी आमी तयार करतले काय? ही स्वर्गार वचपाची वाट आमी ह्या संवसारांत एक बरें क्रिस्ती जिवीत जे देवाक मानवता तसलें क्रिस्ती जिवीत जिवन आमी स्वर्गार वचपाची वाट तयार करता. आमचे भयणीन हेंच केलें आसतलें, एक बरें क्रिस्ती जिवीत जिवन तिणें घोडे आपणाक स्वर्गार वचपाची वाट तयार केली. आनी हाका लागून जेजू आयज शिव वर्तमानान अशें म्हणटा, पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो आनी जो कोण जिवो आसा आनी म्हजेर विस्वास दवरता तो सासनाक मरचो ना. भावा भयणानो, जेजू मेलेल्यांतलो तिसरे दिसा पुनर्जीवन जालो आनी आमकां जेजून एक खात्री एक भरवसो दवरल्या की आमी निमाण्या दिसा ताचे बरोबर पुनर्जीवन जातली. आनी ह्या जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची कुणा ही पास्काची वात जी जळटा ती कुणायता जेजू आमचे मदेकांत जीवन जेजू हाजीर आसा. आयज आमी आमचे भयणीची कूड भावपणाच्या एकवटान मातयेक लायतल्यो. ताचे पयली एक कुडीक आमी आजमेत मारता ती कूड धुपायता. कुणावंक आमच्यो दर एकल्याच्यो कुडी पवित्र आनी आमी सगलीं जेजू बरोबर निमाण्या दिसा पुनर्जीवन जातलीं. तर भाव भयणानो, दर एक मरण आमकां उगडास करता की ह्या संवसारांत आमी कोणूच रावूंक येवंक ना, पूण ही संवसाराची यात्रा सोंपोवन आमी सगलीं बापाच्या घरा परततलीं. तर ह्या संवसारांत बरें जिवीत जिवंक तुका आनी म्हाका आपोवणें. ही मातयेक लायता ती कूड, हे कुडीचेर आमी पवित्र आजमेत मारता, ही कूड आमी धुपायता. खुणावंक आमी सगलीं क्रिस्ताची पवित्र मंदिरां आनी क्रिस्ताची पवित्र मंदिरां सदांच पवित्र नितळ आनी निर्मळ सांबाळूंक तुका आनी म्हाका आपोवणें. आयज आमी पळयता मार्ता जेजूचेर शीण करता आनी म्हणटा, सायबा तूं जर हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासतलो. आनी जेजू तिका बरे भाशेन म्हणटा, पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. आमची भयण जेजू बरोबर पुनर्जीवन जातली म्हूण आमी खात्री दवरुया. आयज पयल्या वाचपान आमी पळयलां प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप, थंयसर नवे स्वर्गाची नवी प्रितुमेची खबर केल्या. ह्या नव्या स्वर्गारे नवे प्रितुमेर वचूंक तुका आनी म्हाका भाग मेळटले. आनी जर तर तूं आनी हांव वचूंक सोदता जाल्यार आमी ह्या संवसारांतूच वचूंक हे सुवातेर आमी तयार जावंक एकदम गरजेचें. आयज ह्या मिसांत वांटो घेतना
आमचे भयणीक सुर्गीचे सोक मागुया. दुखेस कुटुंबाक फावो ती बुजवण गोठाय हे दूख जे तांच्या जिवितांत आयला ते सोसूंक क्रिस्ताची कृपा आनी गोठाय तांकां मागुया. आनी आमचे भयणीक जेजूच्या पुनर्जीवनपणान वांटो दी म्हूण बापाक प्रार्थुया. आमेन. म्हज्या भाव भयणांनो, हे म्हज्यान तुमचे बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. दयाळ बापा, आज आमी मातयेक लायता ते आमचे भयणी पासत हो फारीकपणाचो यत्न आमी तुका भेटयता. ताच्या ओतम्यान कसलेच पातकाचे खोत उरला जाल्यार दोळपणी तें धुवन काड आनी तुजें सूख भोगूंक तिका व्हर. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सोगली आमी मरोना जावच्याक जेजू आपूण एकलो मरूंक कबूल जालो. तुजेच खातीर सासणांक आमी सोमेत जिवच्याक ताणें एकल्यानूच आपलो जीव दिलो. देखून देवदूतांच्या दरबारा सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. संसार बोला तुझ्या वैभवान उसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उसर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपलेच कशेन कॉस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची.
तेसपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आदलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी करोराचे हे रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगोटुया. Gesù melo, Gesù żywot zala, Gesù nowianie tolo. Gesù melo, Gesù żywot zala, Gesù nowianie tolo. बापा, जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा, तुजे साकोरनी सबस्तियनाची काकलूत कर. तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपण वेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशी साचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या दोरेका भाव भयणाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये, देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत सुसे, भाग्यवंत धर्मदूता, भाग्यवंत सुसेवास, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीशा, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राय सामका येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टायणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय.
सोमया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट पड. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट पड. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली जी मरून तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जाली, आमचे भयणीक आपल्या पुनर्जीवनपणान वांटो दितली. हे शेलेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगली आमी सुभागी. प्रार्थूया. सर पदवेदार देवा, सबस्तियाना आमचे भयणीन ह्या संवसाराक अंतरून गेली. आमी आतां भेटयलेल्या जेजूच्या बलिदाना वरवीं तिका सर्व पातकांतली निवारून नितळ कर
आनी पुनर्जीवनपणाचो संतोष सासणांक भोगूंक तिका व्हर. हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेसूचे नांवी. मातशी बसुया. On behalf of my family, I would like to thank Reverend Father William D'Souza for celebrating today's Eucharistic celebration. I would also like to thank the choir members. A big thank you to our MLA, Mr. Wilfred Disa, for helping us in making all the arrangements in GMC Hospital and also for providing mobile morgue. Last but not the least, I want to thank all of you for coming to celebrate the life of our loving Mai, and for those who have sent their condolences and offered floral tributes. Thank you, one and all. Adios, Mai. Thank you, Granny. Thank you, Granny. Love you, Granny. I miss you so much. उबे रावया. मेल्ले कुडीक मातयेक लायचो कायदो भावार्थाचे साली परमणे पाळटना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. हे आमचे भयणीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भोगतांच्या वर्गान पुनर्जीवनपणान ओ विनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भाग्यवंतांच्या जम्यांत मेळोवं. अशें मरणाच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटोवन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या घोवळ्याच्या कांदार सासणीक रायाच्या परिवरणान निरंतरी वैभव आनी भक्तांचो सांगात तिका फावो जावं. सासनाचो विसो सर्वेस्परा तिका लाभोय. बो दयाळ बापा, आमचे भयणीचो आत्मो आमी तुज्या अधीन करता. जेजूताय मेल्ल्या सगल्या बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगता पुनर्जीवन ती जातली म्हूण तीर बरवाशान पातयेता. ह्या विनाशी जिवितान तुजे साकोर्नीक सोबार देण्यांनी तुवें बोल्ली. अशें उदार मनाची आनी क्रिस्ताताय भक्ताच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली. देखून आमी तुका दिनवास जावं. सर्वेस्परा, आमचे प्रार्थन तूं काकलुतीन मानून घे. तुजे साकोर्नीक
सुर्गीची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत वचून आसावती भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बोजोवन दिवशे कर. अशें जेजू सोवे पावून तुज्या सांगाता आनी आमचे भयणी बरोबर आमी सगळीं सदांकाल जिवूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं देवदूतांचो वर तुका येवकार दिवं आनी आदी भिकारी जावन जियेल्ल्या लाजारा सांगाता निरंतरी विसव तुका लाभूं.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमचे भयणीक या जिवितांतली देवान आपणा सरशी आपोवन वेली देखून मातयेची केल्ली तिची कूड आमी मातयेक लायता पण मेलेल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमचे भयणीक सोमयाच्या आदीन करुया सोमी आपले शांतीन तिका वेंगोव आनी निमाणे दिसा तिची कूड पुनर्जीवन करूं आमचे भयणी पासत आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताक लागीं आमी प्रार्थुया ताणें म्हळें हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत म्हाका सोत मानता तो मरत जाल्यारूय जी येतलो आनी म्हजे ताय जियेता आनी म्हाका सोत मानता तो सासनांक मरचो ना लाजाराच्या फोंडार तूं रडलोय सोमया आमची दुकां पुसून काड तुवें मेल्ल्यांक जिवन केलाय आमचे भयणीक सासनांक जिवीत दी आपले पाप रडलेल्या चोराक तुवें स्वर्ग भासायलोय आमचे भयणीक तुज्या राज्यान तूं घे आमचे भयणीक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली तुज्या भाग्यवंतांच्या जोम्यान तिका एकठांय आमचे भयणीक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसली तिका आतां तुज्या सुर्गीच्या जेवणाक बसय आमचे भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या भावार्थाचे बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या बरवाशान आमकां धीर आनी गोटाय दी सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थाव तुजे मेल्ले साकोरनी सबस्तियनाची काकलूत कर आपल्या कोरण्याची शिक्षा तिका दिवूं नाका कित्याक तुजी खोशी पाडूंक तिका मौन आसलें खऱ्या भावार्थान हांगा तिका भावार्थ्याताय एकवट आयली तेच बरी तुजे काकलुतीन स्वर्गीय देवदूतांच्या वर्गान तिका स्वागत मेळूं क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं
ससनाचो विसो सर्वेस्परा तिका लाभोय जिविताच्या जिविता तुझे जिवीत म्हाका लाभोय उजवाडाच्या उजवाडा तुझो उजवाड म्हाका दाखोय वासुऱ्याच्या सगाद्यान बाबा सोडची म्हाका पावय जिविताच्या जिविता तुझे जिवीत म्हाका लाभोय उजवाडाच्या उजवाडा तुझो उजवाड म्हाका दाखोय वासुऱ्याच्या सग